पोलीस भरती प्रशिक्षण केंद्राचे रितसर आमी उद्घाटन करता आनी उद्घाटन करता आसतना ताजो कन्सेप्ट जो आसा आमी समजून घेवपाक जाय. म्हाका हाजे पयलीं पुलीस भरती जी जाताली ती स्टाफ सिलेक्शनाच्या अंडर जाय नाशिल्ली आनी आतां सगळ्या प्रकारच्यो नोकरी आसा त्यो स्टाफ सिलेक्शनाच्या अंडर येता. पयले सादारणसो आमी म्हणटा वशिलो कॅन्डिडेट सादारण जास्त येतली ताका चलतालो, पूण आज स्टाफ सिलेक्शन माध्यमांतल्यान एखादो फिटनेस जर विचार केलो जायत न्ही, इल्लोसो इंचूर सुद्दां जर असो जाला जाल्यार ती फावट म्हणजे हाय जंप आसूं दी, लॉंग जंप आसूं दी, शॉर्टपुट आसूं दी, रनिंग आसूं दी, इल्लोसो जर भायर पडलो जाल्यार तूं गेलो आनी तुका परत आनी चान्स ना. एक जालें आनी त्या नंतर पेपर करपाचे आसता आनी पेपर कशें आसता की खंयच्याय परीक्षेक मुजो सिलेबस दिल्लो आसता. म्हणजे जेन्ना पोस्ट क्लियर केले तेच्या बरोबर ताणें सिलेबस नेटाचेर वापरलो. आतां सगळ्याच भुरग्यांक खबर आसता अशें ना, तो फी गेला आसता तरी जायत न्ही, ताका जर कंप्युटर ऑपरेट करपाक कळना किंवा कशा प्रकारचे पेपर येता ते ताका लक्षांत घालना जर जायत न्ही, जाल्यार तो पयली सीबीटी बसून सुद्दां जो आसा न्ही तो आवट. म्हणजे जेवटेन पेपर बरयले तेवटेन रिजल्ट दिलो, थंय आनी कोणाक वशिलोच चलना. आतां ह्या सगळ्या गजाली भितर आमचे जर गांवांतले भुरगे म्हणजे एखाद्या वेळार ताका खबर सुद्दां नासता बाबा कितें ती सीबीटी, कितें ते कंप्युटर एग्जाम हेय खबर नासता. म्हणजे फिजिकली फिट आसून सुद्दां जो आसा न्ही तो रिटन एग्जामीक जो आसा भायर पडटलो फिट आसता. आनी दुसरी गजाल कशें जाता, कांय जाण भुरगे ग्रॅज्युएट आसता म्हणजे जे एग्जाम दितले पेपर दितले पूण तो फिटनेसा ती जर नासत जायत न्ही तेन्नाय तो भायर पडटा. ताका एक ज्वलंत उदाहरण म्हणजे लक्षण काय पळय, रिलीज PSI पोस्ट आयले लेडीज PSI म्हणजे दिसा पोस्ट आशिल्ले 37 पोस्ट आशिल्ले म्हणजे पोलिसां खातीर चलयो लेडीज पुलीस PSI आसा 37 पोस्ट आशिल्ले आनी तातूंत फिजिकली फिट जाल्ले फक्त 20 मेळ्ळे. म्हणजे 100% भरती आनी कॉम्पिटिशन कोणाक लागलेंच ना. म्हणजे अजुनूय 7 आनी 5 कितले 12 जाण जे आसा न्ही फिट ना जाल्यार पोस्ट आपले वेगळे भरना. म्हणजे गोंयांत राज्य आसा सुद्दां आमी अशें आनी फिट आसूं आमी ह्या पोस्ट भरली ना अशा प्रकारची गजाल घडली आनी ती दुर्दैवाची गजाल आसा. आनी त्यामुळे आमी विचार केलो म्हणजे केवळ ह्या पुलीस भरती पुरतूच न्ही, जर काणकोणचे भुरगे ह्या सगळ्या गजालींचेर तग मारून जर न्ही म्हणजे स्टाफ सिलेक्शनाचे मार्क करतलो जर जायत न्ही जाल्यार आमकां कितें तरी सिरियसली विचार करचो पडटलो अशें प्रकारचें आमी थारायलें. आनी हांव म्हजें कांय करूंक टार्गेट आसा ऑफिसरांनी म्हज्या अधिकाऱ्यांनी काय म्हणलें मुख्यमंत्र्याकडेच हांव उलयलो आमच्या आनी ताका हांवें सांगलें की कायम स्वरुपी आमकां ह्या सगळ्या विशयाचेर एक आमकां सुरू करपाक जाय. कायम स्वरुपी म्हणजे आज आमी पुलीस भरती खातीर आमी 1 म्हयन्यान घेता ही सुरवात आसा. म्हणजे पुलीस भरती खातीर आमी सकाळी 7:30 ते 8 पर्यंत आसा फिजिकल फिटनेस आनी वेगवेगळे तो फिट आसचो म्हणजे तो फिट आसचो, रनिंगेक वचचो, फिट जावचो, हाय जंप लॉंग जंप आसूं आसलें. आनी ताका आनीक 4-5 दिसांनी आमी सिलेबस पासून ताजेर गंभीरपणे विचार केले. काल कांय ऑफिसर आमकां हांवें आपयले तेंकां आनी ताणें सांगलें की ह्या विशया खातीर कोण आमकां सारके गायड करूंक शकतलो, जो सिलेबस आसा तो सारको शिकोवंक शकतलो. त्यामुळे सादारणसो आमी सकाळ फुडें आमगे फिजिकल फिटनेस आनी त्या नंतर सादारणशे 9 पर्यंत आसा न्ही 4 नाश्ता घेवन जाता नंतर परत 9 आसा न्ही 1-2 पर्यंत आसा न्ही परत एकेडमिक जो आसा पेपर कसो आन्सर करपाक जाय ह्या संदर्भात ट्रेनिंग आसा. आनी बरें दिसता की ही जी गजाल आसली पळय आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आज सगळेच जाण नोकरेच्या फाटल्यान धांवता. आमी कितले सांगलें की बी ओन बॉस म्हणटात आमी स्वता बिजनेस करा आनी 4 जाणांक जॉबाक दवरा, पूण ती मानसिकता तशी गोंयांत कांय प्रमाणांत कमीच आसा. आनी प्रत्येक गांवां दिसता की प्रत्येकान आपल्या घरा 10वी जालो 9वी फेल जाल्यार सुद्दां आपल्या भुरग्यांक गव्हर्मेंट जॉब मेळचो अशें प्रत्येक घरान दिसता. आनी आमी अशें जाल्यार आतां हे जॉबा फाटल्यान लागून आमी शेतांय पडोन उरपा लागले. आमी जी आदी चावळ नोकरी करतालीं तिवूय बंद जावपाक लागल्या. पूण ते जो पर्यंत मानसिकता सगळ्यांची बदलना तो पर्यंत आमी तो बदल घडोवन हाडूंक शकना.
सो सगळ्यांची मानसिकता म्हणजे त्या गांवची घराण्याची मानसिकता बदलपाक जाय की आमी आमचो आशिल्लो जो जे कितें आमचे तशेंच आसतले वाट आसतले तातूंतल्यान आमी उत्पन्न काडूंक तयार जातली म्हणून म्हजी स्वताची भयण जी गव्हर्मेंट जॉबाक आशिल्ली पूण ताणें तो जॉब सोडलो आनी ताणें भाट जो जाय तें आमची शाळेन नाल्ल जे आमचे येता ते नाल्ल ते प्रोवायड करता पूण आमगे नाल्लाचो कोटा आनी खंयच मेळनाशिल्लो ते स्वता बिजनेस लेडी जाल्यार ताजो सत्कार जाता वेगवेगळे कडेन तेव्हा ताच्या हातांत 5 रेग्युलर कामां उरता म्हणल्यार हे म्हगेले घरचें अशें उदाहरण हांवें दिलां पूण सगळ्यांक तें शक्य जायना आनी आयज आमकां खबर आहा की जॉब जाय जाल्यार आमकां कोणा ना कोणाचो आदार जायच पडटा तशें आमकां सगळ्यांक खबर आहा आमचे आमदार हे सगळ्या खातीर सदांच पावता आनी शक्यतो 100% प्रयत्न करता की प्रत्येकाले म्हणजे खंय ना खंय तांचे जॉबाचेर जावचें कारण तांचो डिमांडूच तसो आसता वोटर एक म्हणा किंवा समाजाच्या कार्याचे वेळारच म्हणा की तांकां हो जॉब मेळपाक जाय म्हणून आतां आमकां खबर आहा आमचे ट्रायबल भुरगीं आसात ती फिजिकल फिटनेसाक बरी आसात आमच्या स्कुलान सुद्दां मॅक्सिमम भुरगीं तशींच आसा गांवगिरी वाठारांतली आनी ती वेगवेगळ्या स्पोर्ट्स मळाचेर आमकां बऱ्यापैकी यश मेळोवन दिता गोंयांत जॉब फॉर स्कॅम जातकीर सरकारान जी नोकरी भरतीची जी प्रक्रिया आशिल्ली ती सामकी स्ट्रिक्ट केल्ली आनी ही स्ट्रिक्ट केल्ली ती बरोबर आसा पण त्या कारणान गांवगिऱ्या वाठारांतले जे लोक आसात हे सरकारी नोकरी पासून वंचीत रावचे न्ही म्हणून स्पोर्ट्सचे डिपार्टमेंट आसा हेजो मिनिस्टर रमेश तवडकर हेणें एक शिबीर आयोजन केल्लें आसा काणकोणा आदर्श ग्राम आमोणे हांगा 1 म्हयन्याचें शिबीर आसतलें आनी हितून भितर रिटर्न जी टेस्ट आसा तेचें प्रशिक्षण दिल्लें गेलें वयतलें आनीक फिजिकल फिटनसीचें प्रशिक्षण दिल्लें गेलें वयतलें 1 म्हयन्याचें शिबीर आसा हितून भितर काणकोणच्या सगळ्या गोंयभरच्या लोकांनी जॉयन जावचें आनी आपली फिटनस आनी हितून भितर ट्रेनींग घेवचें अशी रमेश तवडकर हेणें लोकां कडेन मागणी केल्ली आसा वॉयस फॉर गोंया खातीर काणकोणच्यान भवेश बोरकर The voice for Goy.